आयज तुम्ही IMBन फोक डान्स रिप्रेझेंट केल्ल्या कितें सांगता दिसता तुका? तर आमच्या ग्रुपाचें नांव सातेरी कला सांग. आमी बेतोडा हांगच्यान येयला. आयज हांगासर देडशावो वंदे मातरम सॉंगाच्या सेलिब्रेशना बद्दल पयलीं म्हणल्यार सगल्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता हांव. आनी आयज आमी हांगासर आमकां कुणबी डान्स परफॉर्म करपाक आसलो. आनी आमच्या ग्रुपाचो एक 15 जाण आमी हांगासर आयज परफॉर्म करपाक येयल्ले. तशेंच अशें आमचो ग्रूप दिवली डान्स, तशेंच फुगडी, देखणी हे सगळे डान्स आमी परफॉर्म करता गोंयांत. तशेंच गोंया भायर सुद्दां वचून आमी परफॉर्म करता. तुका कितकी वर्सां जाली तूं फोक डान्सान आहा? आमच्या ग्रुपाक ऑलमोस्ट आतां 25 वर्सां जाल्लीं आसा. हांव आमचे काही मेंबर्स आहा ते खूब पयलींच्यान आसा, काही न्यू मेंबर्स आहा. पयलीं हो ग्रूप एक फुगडी ग्रूप म्हणून स्टार्ट जाल्लो, पूण फाटलीं 5-6 वर्सां जालीं आमी फोक डान्सो परफॉर्म करपाक सुरवात केला. तशेंच तुवें आमकां सांगलां की तुमी आउट ऑफ स्टेट सुद्दां परफॉर्म केल्ल्या. खंयसर केला? लास्ट इयर आमी आमचो ग्रूप गुजरात हांगासर गेल्लो. थंयसर मेळावो आसलो फोक डान्स. सगळ्या देशभराच्यान थंयसर गेल्ले आनी आमकां गोंयच्यान आमच्या वांगडा आनीकूय ग्रूप आसले. तसो आमचो ग्रूप आसलो. आमी थंयसर दिवली डान्स परफॉर्म केल्लो. आयज जशें आनी दिल्ली जावं पंजाब ह्या स्टेटी, केरला ह्या स्टेटीनूय आमी ह्यान पयलीं परफॉर्म केला. आयज जशें तुमी गोंयचे फोक डान्स हांगासर रिप्रेझेंट केला, बाकीचे स्टेटीतले फोक डान्स हांगासर रिप्रेझेंट जाल्ले. जेन्ना तुमी तांकां पळयता कितें शिकपाक मेळटा? खरें शिकपाक मेळटा, कारण एक दुसरे स्टेटीचे जे आमकां कल्चरूय हांगासर येवन समजोवपाक मेळटा. आनी तांकां पळोवन आमकां अशें मागीर एक उर्बा मेळटा की आमी भायर वचोन आमचो स्टेटीचे जे फोक डान्स आहा ते थंयसर वचोन आमचे स्टेटीक रिप्रेझेंट करपाक एक उमेद येता तांकां पळोवन. तूं सिंग करताले फोक डान्स म्युजीक. तुका कितें सांगता दिसता? तुका कितकी वर्सां जालीं तूं सिंग करता? एक 15-16 वर्सां. जेन्ना फोक डान्स म्युजीक आसता पळय तितून कितें आसता वेरिएशन? खुबशे आसता न्हू पदां. म्हणजे गोवन फोक डान्स आसा पळय तितून आमी मेन घुमट वाद्य यूज करता, शामेळ, कासाळे, आनी कुणब्याक म्हणटा ते एक म्हादाळे म्हणून एक यूज करता. तुका टोटल फोक कितके वता? हे पदां कितके येता फोकान हय? एक कुणबी एक पारंपारीक एक आसा, ती एक कुणबी एक आसा गोंयची, देखणी, कळशी, गणेश वंदना, आनी दिवली, फुगडी, धालो. कुणबी ड्रेसाचेर तुका कितें सांगता दिसता? कुणबी ड्रेस हो आसा पळय, म्हणजे चडशीं जाणां म्हणजे तांबडे कापड आसता आनी झुमका घालता. झुमका नाजाल्यार आमी वेड सुद्दां घालता, बाली आसता. आनी पयलींच्या काळान अशी फातयोबी तशी मेळनासली ती, सो पयलीं लोक जे खंयची फुलां मेळटा तेच फुलांनी माळटा. आनी गळ्यान गळशिरी आनी मणी आसता. गळ्यान धवो वालो आनी कमरान वालो आसता. म्हाका तुजें फूल नांव सांग आनी तूं कितकी वर्सां जालीं तुज्या फोक डान्सान आहा? म्हजें नांव कृतिका केशव गावडे. हांव एक्चुली कटमगाडा ग्रुपांतल्यान आसा, पूण आयज ऑन द स्पॉट सातेरी कला संघ ह्या ग्रुपान पावला. सो तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. बाब तुजें फूल नांव सांगता? म्हजें नांव प्रवीण पांडू गांवकर.